पालिका मंडळाक विश्वासात घेऊन प्रलंबित प्रकल्प मार्गाक लायन आसतना दिवचल शाराची उदरगत करपाक नेटान वावुरतलो अशी गवाय अशे नवनिर्वाचित आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांणी दिल्या। आमदारकेचो सोपूत घेतले उपरांत आमदार दोतोर शेट्टी हांणी मंगळारा सांजे दिवचल पालिका मंडळा वांगडा बसका घेवन उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो। आमचे खुबशे प्रोजेक्ट खंय खंय अडकला ते तांच्यांनी म्हजे नजरे घातलेले आसा आनी ते कशे फुडें व्हरपाचे हेचेर आमी विचार केल्लो आसा। सो आमचे जे फर्दर मिटींग जातले ते कन्सर्न ऑफिसरां कडेन जातले, PWD म्हूण, इलेक्ट्रिसिटी म्हूण, अंडरग्रावंड केबलिंग एक आसा, स्वेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो एक आसा, आमचो प्ले ग्रावंडाक एक्वायर मास्टर प्लॅनान जागा आसा क्रिकेट प्ले ग्रावंडाक ती एक्वायर करपाची, ती खंय फायल अडकले आला। शिगमोत्सव आमी हांगा करपाक जाय बिचोले म्हणून, शिगमोत्सव एका ताचो पदाधिकारी आयिल्लो तांच्यांनी प्रपोजल दिला, आमी ती फॉलो करपाचें केलां। सो हे जे सगळे आनी तांचे जे म्हाका मेन कशें आसा सगळ्या डिस्ट्रिक्टच्या लोकांक सांगचें आसा की आमी सगळे जाण वी आर वन युनायटेड, आमी सगळे जाण मेळोन 14 कावन्सिलर मेळोन आनी हांव मेळोन आमी बिचोलीचो विकास करतले, सगळे जाण आमी एक टीम आसा।